नमस्कार, हांव राजेश वैकूण दाबोळकर. पयर कुमारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसाय हांणी एक व्यासपीठाचेर वाक्य केलें एका कार्यक्रमाच्या दरम्यान. कितें तेंचे मराठा समाजाचे खंय आतां 7-14 आमदार गोंयांत जावपाक जाय. बऱ्याची खबर, प्रत्येक समाजाक आपल्या बद्दल हें आसूंकूच जाय. पूण तेज्या पयलीं हांव राजेश बाबाक विचारूंक सोदतां, ज्या मतदारसंघांत पळय निवडून येयला न्हू, तेव्हा वोटर कितके रे मराठा समाजाचे? तुका जो निवडून दिला त्या मतदारसंघान, त्या मतदारसंघान एसटी एससी ओबीसी क्रिश्चन म्हण हे लोक चड आसा, तुका खबर तरी आसा की जे तुमी आतां पळय सुभाष फळदेसाय मुख्यमंत्री मराठो, प्रताप सिंग राणेचो चेडो मराठो, तूं मराठो, अशें करून 7 राज्यसभा खासदार स्थानावडे मराठो, हे पळय तुमी आयज निवडून गेल्या पळय, हे बहुजन समाजाचे कुस्तार तुमी आमदार जाल्ले आसा. तेन्ना तुमी पळय 7-14 जावंक सोदता पळय, ते 7-2 जावपाक सुद्दां बहुजन समाज फाटी करचो ना तुमकां, हें लक्षांत दवरा. बहुजन समाजाक गृहीत धरूं नाका, आनी स्पेशली भंडारी समाजाक तरी. जे खेळ खंडोबा तुमी चलयल्लो आसा नॅशनल गेम्साच्या नांवान, आमकां जे चित्र पळोवपाक गावलें, बहुजन समाजाक तुमी कसो फाटी ओडूंक सोदता? थंय लोकांनी शादूर जावचे, आनी स्पेशली भंडारी समाजान. भंडारी समाजाक आव्हान करता, ह्या भुलभुलयांक बळी पडूं नाका. हे फक्त तुमचो राजकीय पुरतो वापर करतले, हांकां तेंच्या पलीकडे भंडारी किंवा बहुजन समाज नाका. फक्त आपली पोळी भाजूंक जाय म्हणून हांकां भंडारी आनी बहुजन समाज जावो. आतांच शादू जाया. आतां राजेशान पळय पळय वाक्य केलां, तेचो बोलविता धनी कंट्री आसा असो संशय निर्माण जाल्लो आसा. हेजी बहुजन समाज आनी स्पेशली भंडारी समाजान दखल घेवची. आनी एका सुद्दां आमच्या भंडारी समाजाच्या आमदाराक हांवें पळोवंक ना बाबा, आमचे आमदार कशे वाडटले, आमचे बहुजन समाजाच्या भुरग्यांक जॉब कशे गावतले, आमच्या भंडारी समाजाक रिजर्वेशन कशे गावतले जॉबान, हेज्या बद्दल एक सुद्दां आमचो भंडारी समाजाचो आमदारय उलयना आनी नेतोय उलयना. एका कारण कितें? हांकां खंय तरी भाजपान आपले दावणीक बांदलेले आसा काय? हो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. परत एकदां हांव भंडारी समाजाक स्पेशली बहुजन समाजाक आव्हान करता, ह्या सत्ताधारी पक्षा पासून आनी सरकारा पासून सावध रावा, नाल्या हे तुमकां काबार केल्या शिवाय सोडचे ना. ही तुमकां कळकळीचें आव्हान. देव बरें करूं.